Good morning, my YouTube family. कशें आहे सगळीं? सो आज उठून आतां आलें बेड सेट करतालें मातशें आनी माय एकटी उलयता तेगे दिसान मातशें उलोवपा स्टार्ट जालो आहा. तो जाय म्हणटा माय केन्ना चोयलना म्हणटा हितू उलयता तें तेगे तेशें तेगे आतां थंडी जालो न्हू सो ती थंडेचेरूय मातशें चालू दिसता. हांवें ब्रेकफास्टा ब्रेड हाडपा धाडा कित्याक ते काल हांवें छोले केलो न्हू गरम मसाला भाशेन छोले रोस केलोलो सो तेका लागून छोले रोस खावपा जाय म्हूण सांगिल्लें ब्रेड हाड सो आज ब्रेड आनी चाव म्हळ्यार आय थिंक आमी दूद पितोलीं आज कळ्ळें तुका. सो माय मेळटा बाजरां वचपा जाय आनी ती चेरी हेडोयता माय सो मागीर मेळटा तुमकां ओके. आज हांव मातशें हॅप्पी आहा कित्याक घाराको वयताय तेका लागून तो हें कोत्ता जाय आसा वचपाची चोया म्हूण घेता तो रोना जाल्यार हांव एकटें पावतलें घारा चोड जात तेगेलें. तुम जाणाय हांव म्हयन्या 1 ना 2 फावट एशें कोन्न वयतालें म्हूण आतां तो येयला ऑलमोस्ट 1 मंथ जालें आमी रावपाक गेलनाय थिंगां. सो तेंगे एग्जाम्योय आहलोल्यो प्लस चॅरीगे बर्थडे पेंडींग आहा. मे बी वी वील सेलिब्रेट इट टुमॉरो चॅरीगे बर्थडे. सो आतां जायते रेडी कोरपा जाय तेगे गिफ्ट्स बीन येयल्याय अरायव जालें तेगेले ड्रेस बर्थडे ड्रेस आनी हांव रिवील तेगे बर्थडे दिसाकू कोत्तालें आनी तेगे गिफ्ट्स सुद्दां ओके. आनी आतां हांव च्या करूं वयता आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके गायज. सो आतां आमी रेडी जालीं वचपा घारा कडेन आनी चॅरी आतां न्हेसयता तेगे हांव तुमकां न्यू टी शर्ट आमी बर्थडेया तेगे ऑर्डर केलोलें तेका जायते गिफ्ट्स ऑर्डर केलोले सावियोन. सो हें तेणें सो गायज आमी भायर सोली आमी फातोड्डा वयता थंय माय आहा आनी थंय चॅरी आपणागे रायड एन्जॉय कोता तेगे न्यू टी शर्ट आनी येस शी इज व्हेरी हॅपी. माय उशाला वयता मु नेवात घाला इश्ती आवयस ने घालचे सो मागीर मेळटा तुमकां ओके. सो आमी पावत येयलीं फातोड्डा पावलाय आमी. चॅरी सारको एक्सायटेड तेका सारकी ग्लासा भायर सरों जाय सामकें तेका पावल म्हूण कोट्टा सारकें हिंगा तेका तें स्मेल येता कितें म्हूण खबर ना जाग्याची. सो तेका तें कोटा थिंग घाराको सावंडेकू पावल जाल्यार रोकडो अलर्ट जाता आपूण पावलें सो म्हूण एशें कोन्न. आतां न्हिदलो उठोल तो आनी मामा मातशें बिल्डिंगा सकयल आपयलाय चॅरी आनी हें कोरपा गाडी आनी चोवपा ना गाडी हिंग आमी सावंड पार्किंग दवरता तेका लागून गाडी हिंग हाडून दवरना हिंगा तो येयलो आहा मो आटाय आमी. सो आख्खी रेड कलर सारकी रेड जालो आहा पोयरू धुयन हाडल्या आनी हिंग ते ट्रक बीन चालू आहाय आनी सगळी धूल माती उडोता सगळें रेल्वे काम हय आनी घर सुद्दां चोवपा आसनाय सा भायल्या वाटेन सगळी डर्टी जाला. सो थंय आमी पावलीं मागीर मेळटा तुमकां हा वयर एक पाट सेटल जाल म्हणटरी. सो आमी पावलीं घरा कडेन आनी होच एक ग्रँडपा थिंग बसला आनी आतां आमी आयज आमगे प्लॅन आहा दिसाचो. आतां तो म्हाका हिट्टाली खावपा थंय भाटकार कित तरी म्हणटाली सो थिंगा आमी वयताय आतां मागीर थिंगसोन येवन चोवपाचें कितें तें आनी हें
कितें सांगतालें रातिको आमी तियात्रा वचपाची. सो गायज गाडी आत्ता हेजो वॉश केल्या आमी केल्या फ्लॅटा हिंगा नोड आहा तेका लागून आनीक तो पुशीता गाडी होच पयशे दी. आतां आमकां तो लंचा वता हिंगा बाटकार थाली म्हूण थिंगा सो या कॅश वयता ती थाली हांव मामा आनी नोंडे भुरगीं आनी सावयो. मैडम आपका हो गया 500 रुपये बनता है. गाड़ी चकाचक करके दिया. 500 रुपया नहीं है भैया. मेरा घर कैसा चलेगा. गरम जालें ती नेसताय वयर. गायज हांव डायरेक्शन दाखयतां फास्ट फॉवर्डाचेर दाखयतां. ओके सो हें होली स्पिरिटाकूच्यान वयताय हॉस्पिटल ओल्ड हॉस्पिटल ते रोडाचेर आतां हिंगा लेफ्ट घेवपाचें. ओके आनी लेफ्ट गेल म्हणटरी मागीर ती चोट्टेचे रायटान घेवपाचें आनी स्ट्रेट वचपाचें. लेफ्ट रायट कांय घेयनासतना. ओके जायत मातशें मुखार पावल म्हणटरी मातशें पितोयेश पडटें थिंग मागीर पावल म्हणटरी न्हू रायटान एक रोड मेळटा वचय ओ रायटान रोड घेवपाचो आनी स्ट्रेट वचपाचें. हांव इसवणा पोस्ट वाडलें चॉयस बरें येयली तुमगेली आमगे थाली येयली सो आमची हाताय हांव आनी सावयो एक थाली हातली आनी मामा आनी भुरगीं ती एक थाली हातली. ओके सो थाली चोयनूच कितली आयटम हय बरें आहा जेवण आयको येता खबर ना म्हाका याड जेयता उलयन ना जेयता जेयता हें घालू बरें वयर वयर करता घाना कोटले जेयता सासू माई बरी जेयले आयज ते बरें आसलें जेवण हे चान्स पडलें गार फिर काय ना हांव हातीन न्हू आं हें व्हडलें फॉर्मेलिटी करूं येयली ना हेची पयला लोक चोयत बी तें पोटा पडलें पुरो थाली ट्रेडिशनल न्हू आमी हातीन जेयताय ट्रेडिशनल हय आमगे जेवण जालें आनी आतां आमी वयताय घरा. जेवण बरें आसलेलें पोट सामको मोटें जालें मागीर मेळटा. सो गायज आम आतां लंचासून येयली आनी हेगे एफजीचेर म्हाका आमगे पयली उगडास येता डेटींग टायमाचो एफजीचेर भोंवता न्हू सो आतां ते भायर सरताय आम लॅपटॉप घेवपा वयताय
सो चोयता की हुंच घेता आनी कितें कोन्न जाय तें कित्याक म्हाका एडिटिंगा बी मातशें आतां इम्प्रूवमेंट करपा जाय थोडेशें शिकपा जाय तो एडिटींग बीन मातशें बरो क्वॉलिटी करपा जाय म्हाका सो तेका लागून ओके चॅनलूय ग्रो जात न्हू सो आय हॅव टू डेडिकेट माय सेल्फ आनी अशें भाई सद्या कितें तेंपान बसला एफजीचेर बट जालाय की बायक एफजी सो वयता बाय मेळटा ओके मेनी घरा कडेन आनी न्यू लॅपटॉप घेयला तो दाखयता तुमकां राव सो गायज आमी आतां तियात्रा वयताय तियात्रा नांव न्हू मायचें करून घोटन सासूबाई खावयता मटन रिचर्डा गेले सो म्हाका तेगे चोवपा जाय आसलोलो तियात्र सो तेका लागून स्पेशल येयला मामा आनी सावियो तिगांयनी वयताय सो गायज आमी काल तियात्रा गेलो न्हू सो रिव्यू घेया बरो आसलोलो सारको कॉमेडी बीन सारकी ब्लास्ट कितें म्हणटाय गो आसा आसन मारपाचें सामकें बरो आसलो आनी हावसफूल तेगे तियात्र लोक सामको बरो आनी कात्र बीन बरी आसलेली सामकी आनी स्टोरी बरी आसली स्टोरी बरी आहा रोमा तेंगे सगळ्यांगे एक्टिंग बरें आसलें रोमा माय जाता न्हू आनी लॉरीगे सुद्दां एंडींग सीन आनी आतां येते भायना तेगेलें बरें आसलें सगळें तेगे ड्रेसीस बीन बरी आसली 3 तारखे दवरलो आहा तेणी आनी तो हाऊसफुल हा म्हण मागीर 5 तारखेय दवरलो तेणी तुमकां चान्स पडलो जाल्यार इतू बरो दिसता की परत वचोन आनी चोयन दिसता सारको इतू बरो दिसता सारको कॉमेडी सेल्वीगे चेड्यान बरें केलां सेल्वीगे चेड्या आनी फादर एशली आमगे सावडेचो तेणें कास्ता कातार म्हणा बरें हांव कोलपाट चोयलें तेका फादरा लागो आनी खूब लोक येतलो तो फादर म्हूण दिसोना बरो एक्टिंग करता अशें सांगिल्लें म्हाका तेंगे फादर म्हूण बरो आहा सारको बरो करता सेल्वी भाशेनूय सारकें लापीट चेड्यान बरें केलें तेगे एक्टिंग चेड्यान तेगे हांवें फर्स्ट टायम चोयलें तेका तेगे आनी तियात्र येवपा वय न्हू डॅडी म्हणू इस्टरा या माय डॅडी म्हूण कितें येवपा तेगेलो तेगेलो तेन्नाय वचपाक जाय मागीर तोय फुलू जातलो कित्याक सेल्वी मोगा सगळे येतले चोवपाक आनी हेय बरें आहाय न्हू फादरा बीन बरें केलां फादरान आनी देवागे देखो पिक्चरायजेशन बरें केलां बरें दाखयलां लागी आनी काय बरें ओपनिंग कोरस दाखयला 7 हातूंनी बीन बरें दाखयलां हय वाव 7 हात ते देवसा अशें करून गायला आनी तो वो कोण गो तो रिचर्ड बोन्ना आहलो तो देवान पावला बरें केला आनी रिचर्ड बी म्हगे फेवरेट सारको पयलीं बीन कॉमेडी मातशें दिसता कॉमेडियन सॅली एवरीबडी आय सॅली आनी खूब आमकां बरें केलें तेणें सारकें सॅलीन तेगे पाट चोड आहा न्हू गो सॅली गेलो आनी ज्युनियर रेगनान कात्र कास्ता म्हणे सामकी मिनिंगफूल कात्र तेगेली बरी आहे सो तुमी मेट जाल्यार तुमी चोयाय ओके हावसफूल जाता तेगे शो मातशें प्लीज एडवान्स बेगीन वचोन काडे सो आनी हो व्हिडिओ हांव हिंगा एंड कोता सो डू लायक शेअर कमेंट एंड प्लीज डू सब्सक्राइब टू आवर यूट्यूब प्लीज सब्सक्राइब करा आमगे चॅनल फाल चॅरिगे बर्थडे सेलिब्रेशन ब्लॉगार हांव ओके मेळ्या बेगीन चल बाय लव यू गाइस बाय